सूर्यकांत प्राइजेस कितने? 3 फर्स्ट सेकंड थर्ड आणि 3 कॉन्सोलेशन। आयज आमचो प्रसिद्ध असो सांगोड आमचो कुंभोळजेकारांचो आयज थोड्या वगत देवीचें आगमन जावपाचें आसा आनी सांगोड आमचो सुरू जावपाचो आसा। चडशे जे पार्टिसिपंट आसता सगळे आसता हे कुंभोळजेरूच आसता आनी जेन्ना आमचो कुंभोळजेकर मार्शलांत जी आमची कुंभोळजेकर केल्ली आसा तिचें जेन्ना आगमन जाता तेन्नाच हो 7 दिवसाचो सांगोड सुरू जाता। आनी हो सांगोड उत्सवाक आमच्या डेक्कन कंपनी आनी गोवा आर्ट्स एंड कल्चर डिपार्टमेंटान हेंच्यांनी आमकां स्पॉन्सर केल्ले आसात आनी बरगत अशी आमकां प्रायजीस दवरली आसा जेणे करून हे सांगोड उत्सव बरो बेगीन जाता आनी जेका प्रायज मेळना सुद्दां तेका आमी हांगासर मानधन हे दवरलेले आसा। गेल्या वर्सा कितली पथकां ह्या संघान सहभाग? गेल्या वर्सा जवळ जवळ 26 सुमार 25-26 सुमार पार्टिसिपंट जाल्ले। यंदा तुमची कितली एक्सपेक्टेड आसा? हां यंदाच्या वर्षाक कितली एक्सपेक्ट? इतले म्हाका ते थंयच आसतली नो डावट म्हणजे तितलीच आसतली। मंगलमूर्तीच्या आगमन होण्याक जाता। या सागराच्या चित्ररूपाचे परीक्षा करून आमचे कुमारजीचे सुपुत्र याने हालीच 8 साल डॉक्टरेट दिले बाप शिवाजी शेठ डॉक्टर शिवाजी शेठ डॉक्टर ही पदवी तांकां हालीच लागलेली आसा। शेवटीचो सांगोड सुरू जाल्लो आसा। तेन्ना सगळ्या पंगडांनी त्यांच्या फाटोफाट आपले सादरीकरण करचे। आपल्या जागवाराचे भुरगे सादरीकरण करता आसा 9 नंबर। आज आमचो हांगा येवतेच्या गणपतीचो सांगोड जेचें विसर्जन करपाचें आसा तो 2 वाड्यांचेर आसता आनी तेजें सांगोड करता आमी आनी तें सांगोड करून हे 7 फेरे मारून तेजें आमी विसर्जन करता। आमची ही परंपरा खूब वर्सां पासून जाणट्यांनी केल्ली। तेन्ना एक ह्या गजाली वयल्यान अशें कळटा की आमच्या जाणट्यांक पयलीं पासून कला संस्कृताय ही खबर आशिल्ली आनी तेंचें विजन बरें आशिल्लें जेणे करून हे आज आमी आमच्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान म्हणुया जावं आमच्या भुरग्यांनी आपल्या उमेदीन व्हडा उमेदीन हो चित्ररथ हांगा करून करता आनी हाका आमकां चडांत चड जर आदार दिता जाल्यार आमचे कला सांस्कृतीक विभाग तशेंच डेक्कन फायन कॅमिकल्स हांचे आमकां भरपूर साथ आसता जेणे करून आमी हो बरे ऑर्गनायज करूंक शकता। कारण आज खंयचेय हे आयले की प्रोफेशनली जाता आनी थंय पयशांची अडचण आसता। आमच्या पंचायतीक तितली व्हडली हें ना येणावळ ना पूण आमकां डेक्कन सारकिल्ले जे हे आसा आनी गोंय सरकाराच्या वतीन आमकां जें मेळटा भरपूर मेळटा त्या हातून आमी हो ऑर्गनायज करता। तसो ह्या सांगडाचो इतिहास सांगचो म्हणल्यार खूब आसा।
तो आमच्या ग्रामदेवता कुंभार जुळेकर श्री शांतादुर्गा माई शांतादुर्गेचो जाका आमी आमची जाणटेली म्हणटा तिचो हो सांगोड हो खरो गणपतीचो